अजून आम्ही ताका पळयलो म्हणलं ना आमकां अजून दूख दिसता आमच्या जिवाक कित्याक आमच्या मनशाक आमी असो पळोवंक नाहलो आनी तुमी अशे जे न्यूज हाडून हाडून तुमी जे आमकां जे मेंटल टॉर्चर करता पळय ते बंद करा. आमचे कडेन प्रूफ आसा जे कोणे तुमकां इन्फॉर्मेशन दिला तर तुम्ही ओपनली सांगा. पयलीं तेंच्यांनी सांगलें की रामा कॉपरेट करिना पुलिसा कडेन, मागीर सांगलें जो तेजो डॉक्टर आसा तेणें तांकां फूल हें दिला, फूल कन्फर्मेशन दिला की तो फिट आसा म्हणून. मागीर अशें न्यूज जाता म्हणून जेन्ना मागीर हांवें रामाक सांगलें तेन्ना अशें करून तेणें स्टेटमेंट दिलो. कशें जाता तसो तेणें आपल्या कडेन स्टेटमेंट दिलो. स्टेटमेंट दिवनूय तरी दुसरे दिसा 3 तारीख हेच द गोवन न्यूज प्रिंट न्यूज आसा पळय पेपर तो न्यूज हाडटा हेडलायन की रामा काणकोणकरान स्टेटमेंट अजून दिवंक ना आनी तो स्टेबल आसा दिवपाक. सो म्हाका कळना की हे कितें प्रूफ करपाक सोदता. जेन्ना रामा काणकोणकर बरी कामां करतालो तेन्ना लोकां खातीर भावता तेन्ना ह्या न्यूज पेपरान ताका सपोर्ट करूंकूच ना. आनी आयज हे नेगेटीव फॉल्स न्यूज कित्याक म्हण प्रिंट करता आनी कित्याक म्हण लोकां फुड्यान हाडटा. बाबा तुमकां हाडपाकूच जाय मरे, खरें इन्फॉर्मेशन लोकांक दिया. कित्याक हें जें कितें जालां पळय म्हाज्या घोवाचेर मर्डर एटेम्प्ट जालोलो आसा, म्हाज्या घोवाक जितो मारपाचो एटेम्प्ट केलोलो आसा आनी हितून आमकां आयज तो सेफ आसा फकत लोकां खातीर, लोकांचे ब्लेसिंग आसा आनी तेजो देव तेज्या वांगडा आसा म्हणून आयज तो सेफ आसा. इतलें जावन आमकां अजून आमी ताका पळयलो म्हणलं ना आमकां अजून दूख दिसता आमच्या जिवाक कित्याक आमच्या मनशाक आमी असो पळोवंक नाहलो आनी तुमी अशे जे न्यूज हाडून हाडून तुमी जे आमकां जे मेंटल टॉर्चर करता पळय ते बंद करा. आनी हांव लोकांक सांगता हे जे मिडिया आसा पळय प्रुडंट मिडिया, गोवा हब न्यूज आसा आनी तो गोवन न्यूज, हे 3 चॅनल जे आहा पळय सामके ज्या दिसा म्हज्या गोवाचेर अटेम्प्ट जाला त्या दिसा पर्यंत ते न्यूज चॅनल तेजे फाटीक आसा सामके. जेन्ना तेजो पंचनामा जावंक ना, पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन जावंक ना जालें, FIR रेजिस्टर जायना आसतना तेंचे न्यूज हाडलो की हे पर्सनल एनिमिटी म्हणून. आतां तांकां कोणें सांगलें, कोणें इन्फॉर्मेशन दिलें हे सगळें अफवाद हें करपाक, स्प्रेड करपाक. म्हाका कांयच कळना की कितें प्रूफ करपाक सोदता आनी हांकां हेचें सांगपाचें कितें आसा. आनी लोकांक सांगता, तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता जे रामाचे फॉलोवर्स आसा, जे रामाक फॉलो करता आनी जे ताका तेजे वेल विशर्स आसा ते सगळ्यांक सांगता आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक सांगता, आमच्या समाजाच्या लोकांक सांगता हे मिडियाचे न्यूज पळोवपाचें बंद करा. हे फकत मायंड डायवर्ट करता. ते फकत इतलें प्रूफ करपाक सोदता की रामाचे पर्सनल एनिमिटी आहा ही केस ते वीक करपाक सोदता. सो तुमी तांकां तेंचे आयकनाका, तेंचे न्यूजूय पळयनाका, ताका तेंचे जे कितें ते फेक न्यूज घालता पळय तांकां तुमी इग्नोर करा.